गोंयची गाडी कर्नाटकाक एक देवा गेल्ली आणि ही गाडी घेऊन फक्त 3 दीस जाले म्हण आयकता आणि तांणी ही गाडी मदीं पळय रस्त्याच्या सायडी मदीं डिवायडर आसता ताका डिवायडराक मारल्या पळय गाडी वयर चडयल्या आनी तसोच वचून ताणें हो एक बोर्ड उरला सिग्नल बोर्ड त्यानंतर ह्या गाडयेचो टायर ब्लास्ट जालो आनी ताणें पळय ही सरळ गाडी ह्या कडच्यान सकयल व्हेल्या तरी ह्या लायटी खांब्याक मारल्यार एखाद्याक तो बरो डॅमेज जावंक शकतालो। तुमी टायराचे मार्क पळोवपाक शकतात। ही गाडी सरळ व्हरून पळय हांगा दवरिल्ली आसा। हांगा आशिल्ल्या लोकांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे तो एखाद्याक न्हिदय उरत किंवा मुखाल्यान कोण आयले उरत, पूण ही गाडी जेन्ना मारल्या तेन्ना हांगा खंय कोणूच नाशिल्लो। ही गाडी अशीच दोन गेल्या अशी म्हूण म्हायती मेळ्ळ्या। ही गाडी भरपूर डॅमेज जाल्या, तुम्ही पळोवपाक शकता। गाडी टायर ब्लास्ट जाला। हे थोडे गाडयेचे सामान पडिल्लें आसा हांगा। ही गाडी फोंडेची आनी कर्नाटकाक देवाक गेल्ली म्हण आयकता आनी ही गाडी घेवन खंय 3 दीस जाल्यात। हो कर्नाटकाच्यान गोंयांत येतालो तेन्ना मनोहर पर्रीकर 4 लेन रोड हांगा तळपण म्हणटा ती ताणें रस्त्याच्या मदीं जे डिवायडर आसा त्या डिवायडराक गाडी मारली, थंयच्यान एक सिग्नल बोर्ड उडयलो आनी तांणी ही गाडी हांगा हाडून दवरिल्ली आसा। आनी हांगा जे ओनर आसा गाडयेचे किंवा गाडयेन आशिल्ले फॅमिली कोण ना, त्यानंतर काणकोण पुलिसेक ही खबर कळ्ळी की काणकोण पुलिसेन हांगा घटनास्थळ येवन पंचनामा केला। ह्या गाडयेचे एक्सिडेंट जावपाचें मुख्य कारण कितें तें अजून कळना, कारण हांगा ताची कोण फॅमिली आशिल्ली। पूण तरी आसतना ही हांगा जो हायवे आसा हायवेचेर टर्नां खूब आसात आनी हायवे म्हणटरी चडशे लोक स्पिडीन उरतात आनी ही टर्न आशिल्ल्या कारणान वारंवार गाडी भायर येता आनी ह्या रोडाचेर जो 4 लेन रोड जो आसा हो सेफ्टी रोड म्हणून केल्लो आनी लोकांचे बरें जावं म्हूण, पूण चडशे हांगा एक्सिडेंट जातात। ताका लागून ह्या रोडा बद्दल लोकांच्यो कंप्लेनी खूब आसात, कारण लेफ्ट टर्न रायट टर्न खूब आशिल्ल्यान वारंवार एक्सिडेंट जातात। इन गोवा खातीर